Residents of Kalangut, led by its Panchayat members, took a rally from the Panchayat premises to the Kalangut police station and handed over a memorandum to the police inspector demanding prompt action against the touts and illegal spas operating in the coastal area. The police inspector has assured them of action. सगळे जे यूथ कालांगूटचे आहा ते एकठांय जाले आणि एकठांय जावन ते पंचायतीन येयले आणि पंचायतीक सांगले अल्टिमेशन दिले बाबा तुम्ही आमच्या बरोबर आसा हे स्टॉप करपाक ना सो त्या पासत तेणेन सांगले आमी सांगले तांकां आमी तुज्या बरोबर आहा आणि एक आमी कुंगटकारांचो कसो एक हो मोर्चा काडया म्हणून आणि त्या पासत ह्यो आमी मोर्चा काडटा फकत प्रोस्टिट्यूशनाक पयले दुसरे टाउट्स पावता ते भुरगे जे कोण कुंगटचे न्हू ते येता आपणाचे मोटरसायकलीर येता तिथं रस्त्यार भोंवता पयशे घेता ट्युरिस्टाचे आमचे कोंगडीचे चेडवांचे और आमचे बायलांचे भुरग्यांचे फोटो काडटा हे लडकी मिलेगा म्हणून आणि हे अशें करून हे आमकां गांव पिड्यार करूंक सोदता आतां आनीक प्रॉब्लेम आसा जो तर आमी पॉलिटिशियन सारके आसत जाल्यार सगळे सारके जाताले हांगासर थोडे पॉलिटिशियन सारके ना सो त्या पासत हांव पॉलिटिशियनाची नांव घेयना कोणाचें घेयना की तेंच्या लागीं उपकार मागता असलो धंदो कोंगडी तुमी हाडिनाका म्हणून आनी हांगासर आमकां कोंगडी असलो धंदो उपकारो ना आनी ह्या पासत ह्या फुडें जे जर तर हे फुडें तुमी गव्हर्मेंट रेडी मारूंक सोदिना और एक्शन घेवंक सोदना जाल्यार आमी सगळे कोंगडकार अशें आतां आयज भायर सरले तशें एका वाड्यान कितें ही पानगडी चलता तितून एकले वयतले एका घरांनी आनी तांकां भायर काडटले गाडयांनी भोंवतात आनी ते हांकां गेस्टांक दाखयतात चेडवां आमची चलता पळय तांकां पासून ते पोटा दाखयतात हें जाय तुका हो मिलेगा हो चाहिए हो तेंचे फोटो काडटात आनी तेंचे कडसून पयशे घेतात आनी तांकां वयल्यान मारतात पासून ते आनी नांव जाता आमचे गोंयकारांचे तेका लागून आमकां ते बंद जाल्लेले जाय आमचे कालांगूटान हे सगळे क्लियर जाल्लेले जाय आमकां इश्यूज which you all have given us in a general. So if you are pinpointing and giving out, so Baba Wapala, this. So separate. If you send as and when you send, I will send it to the authorities. Okay. So as this is going on, what that I have चालू आसा तो, त्यांच्याकडे लिस्ट वाढले हा ते. मॅक्झिमम आमच्याकडे from बागा टू कालांगूट. म्हाका दिसता त्यांच्या लिस्टा बरोबर ॲटलिस्ट 30-40 तरी आहात 40 to 30 which they have to check. So till now about 9 have been checked and 6 have been sealed. So to specific I can put a specific one. कित्याक तो सावता वाटाचो गेल्लो पळय तो स्पेसिफीक गेल्लो. हे आमच्या आपणा जे घरां भाड्याक दितात ते व्हडले एका बिझनेसाक दिनाका स्पाज एंड ऑल दिस सॉर्ट ऑफ थिंग.